मिसाचे सुरवातेक कितका उया A24 सोदता तुका पेज 12 A24 पेज 12. Sonkostani sotaduka, uskiakutin sotaduka, kushal poran sotaduka, somlet korin sotaduka, sonkostani sotaduka, uskiakutin sotaduka. Kushal poran sotaduka, somlet korin sotaduka. Isa faturu detana, karzadle udgar sota. Aicha disace sorbuzgo, tuka donia deme doida. Sonkostani sotaduka, uskiakutin sotaduka, kushal poran sotaduka, somlet korin sotaduka. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे आसू. तुमचे सोबे आसू. मोगाच्या भावा आणि भयणांनो, आसूम सायबिणीच्या परबेच्या तयारेचो 11वो दीस. आयज आमी नियाळाच्या तिसऱ्या भागांत भितर सरता. पयले 5 दीस तुमी म्हजे गोवाय, कित्याक गोवाय हाचेर नियाळ केला. फाटले 5 दीस कशें गोवाय, हाव टू बी विटनेसीस हाचेर आमी नियाळ केला. ते म्हणल्यार मोगाच्या जिविता उदेशी, भावार्थाच्या जिविता उदेशी, संवादाच्या जिविता वरवीं, असाधारण जिविता वरवीं आनी उदारपणाच्या जिविता उदेशी. आयज सावन निमाणे 5 दीस नियाळ जातलो. तुमी म्हजे गोवाय. कसले गोवाय? वॉट कायंड ऑफ विटनेसीस? आयचो विशय तुमी म्हजे गोवाय. कसले? उतराचे. पवित्र पुस्तकाचे सुरवातेक आमकां मेळटा. शब्दा वरवीं आख्ख्या संवसाराची रचना जाली. देवान तें उतर म्हणलें आनी तें घडून आयलें. हांगासर आमकां दिसून येता उतराक कितली शक्ती आसा ती. उतराचो मोल आमी समजूंक पेल्या सोवें मानसुगेची देवा बापाक मोहिमा हाडटा तसली उतरां वापरूंक, ताचे गोवाय जावंक बापाची कृपा आसूंक सायबिणीचे विनवणेन आमी मागुया. बाबा भयणांनो, आयचे मीस भेटयता जॉन्सी आनी रायना जाकेस ह्या कुटुंबाचेर आनी ह्या तरणाट्यांचेर भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण बापाक सांगुया. तेच बरोबर शार्लट लॉपेस, आना रोजिता कुना आनी आमचो इश्ट निकलाव फेर्नांडीस आपलो वाडदीस समोरमता. तांच्या कुटुंबाचेर बापान भरपूर आशिर्वाद घालूंक आमी मागुया. तेच बरोबर ह्या मिसांत जायते जाण सोरोप येतात, ड्रग्सांक सांपडलेले आसात आनी तांच्या कुटुंबाचें जिवीत दुखाबरीत जाल्लें आसा. दोनया देवान ह्या पिडयेंतले कशें तांकां निवारू म्हूण आमी बापाक आमचें मागणें चालू दवरुया. आयच्या दिसा देवाच्या उतराचेर
आमी नियाळ करता तुमी म्हजे गोवाय असले उतराचे. देवाचें उतर दोनूय वाटेन भाजलेले तोरसादी सारकें, पूण हें उतर घेवंक आमी विसरल्या. माफी मागुया, काकूत मागुया. जेजू, तुजें उतर आयकूंक, वाचूंक आनी नियाळूंक आमी वेळ करूंक ना आनी भार घेवंक ना, म्हूण आमी तुजे लागीं बोगसणें मागता. सौम्या काकूत खोर, सोम्या काकूत खोर. जेजू, तुज्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत आमी मांडून हाडूंक ना म्हूण आमी तुजे लागीं बोगसणें मागता. क्रिस्ता काकूत खोर, क्रिस्ता काकूत खोर. जेजू, तुजें उतर आमच्या क्रिस्ती आनी ओ क्रिस्ती बाबा भयणांक परगटूंक आमी उर्बा दाखोवंक ना, आमी बोगसणें मागता. सौम्या काकूत खोर, सोम्या काकूत खोर. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. तुजी गरज जेजूक सांग, तुजें मागणें जेजूक कोडय. आमची भाव भयणां परदेसांत, दर्यांत, लंडनांत वावर करतात. अदी करून भाटयेची भाव भयणां, तांचो उगडास करून तांचे पासत मागता. जायते जाणांक ही पिडा कोरोना वायरस लागलेलो आसा. हे पिडेंत बोली पडलेली आसात. तांकां बेगीनूच सुटका दी म्हूण, पेखोवणी दी म्हूण आमी मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच कुडी ओतम्यांची भलायकी दी आनी आसून सायबीण मायचे विनवणेन येजिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक तूं आमकां पावय. ही आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान येता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. बसुया. एझेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परान म्हाका सांगलें, तूं मनशाच्या पुता, हांव सांगता ती उतरां आयक. ते फितुरी जाती भाशेन तूं फितूर जावं नाका. तुजें तोंड उगड आनी हांव दिता तें खा. हांवें पळयलें आनी म्हजे वाटेन उबारलेलो हात हांवें देखलो आनी ताचे लागीं एक कवळो आसलो. म्हजे मुखार ताणें तो उसयलो. ताचे फाटल्यान आनी फुडल्यान बरयलेलें आसलें आनी ताचेर बरयलेलें आसलें तें हें: रुदोना, विलाप आनी आस्कार सुस्कार. आनी ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुता, तुका दिला तें खा. हो कवळो खा आनी उपरांत वचून इस्रायेलाच्या घराण्या कडेन उलय. हांवें म्हजें तोंड उगडलें. ताणें तो कवळो म्हाका खावंक दिलो आनी म्हणलें, मनशाच्या पुता, हांव कवळो दितां तो खावन दादोशी जा. हांवें तो केलो आनी म्हज्या तोंडांत तो मोवा भाशेन गोड जालो. उपरांत ताणें म्हाका म्हणलें, मनशाच्या पुता, इस्रायेलाच्या घराण्याशी वच आनी हांवें तुका
फॉर्मायला तें तांकां सांग. देवाचें उतर हें, देवाचे वळखकार. आमचो जबाब जातलो. तुजें उतर म्हज्या तोंडान गोड गोड मोव कशें. सगळीं म्हणुया. तुजें उतर म्हज्या तोंडान गोड गोड मोव कशें. सगळीं दोन गिरेस्तकाय मेळ्ळोले परी तुज्या कायद्याच्या मार्गार हांव संतोशी जालां. तुजे निवाडे म्हजो संतोश. तुजे कायदे म्हाका बूद दितात. जबाब. तुजें उतर म्हज्या तोंडान गोड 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 मोव कशें. संवसारांतल्या रुपया भांगारा परस म्हाका अदीक उंच मोलाची तुवेंच शिकयली सुमूर. तोंडांत गोड गोड मोवा परस अदीक रुचीक. तुज्या उतराची गोडसाण म्हज्या काळजाक. जबाब. तुजें उतर म्हज्या तोंडान गोड गोड मोव कशें. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सोमी म्हणटा. म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी लालवी काळजाचो. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. माते वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजूशी येवन शिसांनी विचारलें, स्वर्गा राज्यान सगल्यावन व्हड कोण? तेन्ना जेजून एका धाकटुल्या भुरग्याक आपोवन हाडून तांच्या फुड्यान ताका उबो केलो आनीक म्हळें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमचें मन बदल्ल्या बगर आनी तुमी नव्यान धाकटुल्या भुरग्यां वरी जाल्या शिवाय स्वर्गा राज्यान तुमी भितर सरची नात. म्हणटच कोणूय आपल्याकूच ह्या भुरग्या परी ल्हान करीत जाल्यार तो स्वर्गा राज्यान सगल्यावन व्हड. आनी असल्या एकल्या धाकटुल्याक कोण म्हज्या नांवान घेयत जाल्यार तो म्हाका घेता. पळयात, ह्या धाकटुल्यांतल्या एकल्याची लेगून तुमी बेपरवा करूं नये. कारण हांव तुमकां सांगतां, तांचे दूत स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाचें मुखामोड थांबून आसतना पळोवन आसात. तुमकां कितें दिसता? कोण एकल्या मनशा कडेन 100 शेळयो आसल्यो आनी तांतली एक सांडली जाल्यार न्हय दोंगराचेर सांडून हिणांतली पेल्यान सोल्ल्या तिका तो सोदूंक वेचो ना? हांव तुमकां खरेंच सांगतां, ती मेळ्ळी जाल्यार सांडूंक नासलेल्या 99 शेळयां परस हिचे वरवीं तो अदीक खुशाल जाता. तेच परी ह्या धाकटुल्या भितरलो एकलोय इबाडलेलो स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक नाका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वाकानी तुका क्रिस्ता. अपुरबायेच्या भावा भयणांनो,
आयच्या दिसा हो विशय जावन आसा तुमी म्हजे घोवाय. कसले घोवाय गाय? उतराचे घोवाय. जुवांच्या शुभ वर्तमानांत पयल्याच आवेसवरांत पयलेच वडींत आमकां अशें मेळटा, सोबद मनीस जालो आनी आमचे मोदेन जियेलो. सोबद म्हळ्यार भावा भयणांनो फकत उतर न्हय मनशाच्या उतरा भाशेन, पूण तें जावन आसा देवाचें उतर, देवाचो पूत जेजू हें उतर. आनी हाका लागून आमी मनीस जाल्ल्या आमच्या उतराचेर हे भाशेन न्हय पूण दैवीक उतराचेर पातयेवन आमी जेजूचे घोवाय जावंक देव आमकां आपयता. जाल्यार भाव भयणांनो हेब्रेवांचे दुसरे चिटींत आमकां मेळटा देव आपल्या पुता वरवीं मनशा कडेन उलयलो. जाल्यार भाव भयणांनो उतर हें 2 लेवलाचेर पावंड्यांचेर आमचें लक्ष घालुया. पयले सुवातेर मनशाचें उतर. मनशाचें उतर ह्युमन वर्ड आमी उलयता ते भाशेन आमच्या तोंडांतल्यान भायर सरता म्हज्या आनी तुजे भाशेन तें जावन आसा मनशाचें उतर. पूण दैवीक उतर, देवाचें उतर आमकां पवित्र पुस्तकांत मेळटा. तें देव उलयता म्हणजे जेजू आमचे लागीं उलयता. ह्या जेजूच्या उतराक म्हणजे जेजूकूच आमच्या जिवितांत पयलो वयलो जागो दिवया. जाल्यार भाव भयणांनो मनशाचें उतर मनशाच्या मनांत चिंतनांनी आनी तोंडांतल्यान भायर सरता. पूण देवाचें उतर आमकां दैवीक उतर पवित्र पुस्तकांत मेळटा, आमच्या कानार सादता. कितले पावटी म्हूण तें कानार सादता, पूण आमी मनशां धोडदिरी जावन आमचे कान आमी देवाच्या उतराक बंद करता. आमचें आपोवणें जावन आसा भाव भयणांनो देवाच्या उतराक गोवायकी दिवंक. कशे भाशेन आमी गोवायकी दितले? तिसऱ्या नोवेनाच्या दिसा तुमी म्हजे गोवाय, कारण आमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळ्ळां. आनी पवित्र आत्म्याचें देणें मेळ्ळेल्या मनशांक जेजून आमकां उगडास केल्लो. तुमी भियो नाकात, म्हजो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें सोच शिकयतलो. कितें उलोवचें, कशें उलोवचें तें तुमी चिंतू नाकात. म्हजो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें सोत शिकयतलो. भाव भयणांनो आयच्या पयल्या वाचपांत इजेकेल प्रवाद्याच्या पुस्तकांत आमकां मेळटा इजेकेल प्रवाद्याक आपले पोरजेशी संदेश दिवंक धाडटा. आनी 7वे वडींत आमकां अशें मेळटा, तूं म्हजें उतर तांच्या कानार घाल, तीं आयकूं वो ना आयकूं, पूण तूं म्हजें उतर तांकां सांग. देवाचें उतर आमच्या उतरांतल्यान आनी कोरण्यांतल्यान जेवंक भाव भयणांनो आमकां कायदो आसा. इट इज एन ऑब्लिगेशन. ह्या खातीर बागंद पावलो म्हणटालो शुभ वर्तमान फुरगटप म्हणल्यार म्हाका एक व्हडवीक न्हय, पूण तो एक म्हाका कायदो. आनी हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें खोटां. भाव भयणांनो हें ऑब्लिगेशन हो कायदो म्हाका दिला जाल्यार कितें हांव फाटीं सरतलो? कित्याक देवाचें उतर हांव नेटान दुसऱ्यांक सांगचो ना? देवाचें उतर सांगूंक जायते फावटी आमकां भिरांत दिसता, आमकां लॉस दिसता. एक फावटी खंय एक प्रिचर आसलेलो आनी ताका 10 वर्सांचो पूत आसलेलो.
दोगूय बाराबोर ते पॅम्फलेटी वांटताले जेजूची बरी खबर देवाच्या उतरांतल्यान लोकांक ते पॅम्फलेटी वरवीं दुसऱ्यांक दिताले, दुसऱ्यांक खबर सांगताले. एका दिसा भरपूर पावस पडलो आनी पावस पडलो जसो ह्या दिसांनी गोंयांत पावस पडटा, वादळ मोड जाता, ते भाशेन त्या दिसा खंय पावस पडलो. प्रिचर आनी ताचो पूत 10 वर्सांचो हे पॅम्फलेटी दिवंक घरांनी वेताले. निमणे एके भाशेन हें पत्र दिवच्या आदीं हो प्रिचर थकलो. एकूच घर उरलेलें आनी त्या पासत प्रिचरान ताका सांगलें, आमी फाल्यां दिवया, आमी फाल्यां दिवया, हें पत्र एक उरलां तें आमी फाल्यां दिवया. पूण ताचो पूत कसोच आयकोना जालो. धॅडी म्हणूंक लागलो, तूं घरा वच, हांव मागीर हें पत्र दितां आनी उपरांत घरा येता. तो प्रिचर घरा गेलो आनी हो भुरगो एके माडयेच्या घरांत वयर सरलो. ताणें बेल मारली, एकदां बेल मारली, कोणूच देर काडिना. दुसरे फावटी बेल मारली, तिसरे फावटी बेल मारली, चवथे फावटी बेल मारली. एक बायल तिणें दार उगडलें आनी दार उगडल्या उपरांत हो ल्हान भुरगो ही पुस्तिका, हें पत्र घेवन तिका दिवंक लागलो. आनी ताच्या तोंडांतल्यान ही माणकुली उतरां भायर सरलीं. जीजस लव्स यू. आनी तिणें तें घेतलें आनी परतून दार बंद केलें. आनी दार बंद केल्या उपरांत ही बायल चिंतूंक पडली, कितें ती करताली. तिणें एक दुपट्टा घेवन गोड घेवचें केलेलें, ज्यो कबार करचो केलेलो. फेनांत तिणें हो दुपट्टा बांदलेलो आनी आपले गोमटेक बांदूंक ती फुडें सरताली. तेन्नाच बेलीचो आवाज आयकलो. तेन्ना उपरांत ती म्हणूंक लागली, हांव पळयतां कोण आयला तो, आनी उपरांत येवन हांव गोड घेतली. पूण अशें जालें ना. ह्या उतरांतल्यान जेजू तुजो मोग करता, जीजस लव्स यू, ह्या उतरांतल्यान तिणें आपलें जिवितूच बदल्लें. अपुरबायेच्या भाव भयणांनो, हो भुरगो एक शेडी सांडलेली तो सोदूंक गेलो आनी शुभ वर्तमानांत आमकां तेंच मेळटा. कोणूय मनीस एक शेडी सांडल्या ती 100रांतली सोदूंक वेचूना आनी ती मेळ्ळ्या उपरांत तो मनीस खुशाल जाता. भाव भयणांनो, त्या भुरग्याक घोडे खबर ना, पूण देव खुशाल जाला, कित्याक ही म्हजी धूव सांडलेली कशी म्हजे विंगेंत परत आयल्या, तिका जिवीत मेळ्ळां. भाव भयणांनो, आज आमच्यान कोणाच्यानूच सांगूंक जायना केन्ना आनी कशें एक उतर आमच्या जिवितांत आमकां जिवीत दिता तें. पूण आमचीं उतरां कसलीं पुरशीं, जास्त्यो मारपाचीं, गाडयो मारपाचीं, दुसऱ्यांचो जीव निसणटणाक पावोवपाची. मनीस जिवत आसतना एक भाशेन फोंड काडून उतरांतल्यान तांकां पिशीं करपाची, पोतून सोदावपाची आमचीं उतरां आज जालेलीं आसात. भाव भयणांनो, आमी जायते फावटी म्हणटा आमच्या भुरग्यांक, तूं पिसो, तूं लोलो, तूं कित्याकूच उपकारूं ना, तूं जालोलो तेन्ना मेलोलो जाल्यार बरें जातेलें. असलीं आवय बापायचीं उतरां, यू आर गूड फॉर नथींग. भाव भयणांनो, एक उतर भुरग्यांच्या काळजाक तोंपता आनी जायते फावटी भुरगीं चिंतात आपूण जीव दितलीं, आपूण रस्तो एके भाशेन काबार करतलीं जिविताचो. भाव भयणांनो, एक भुरग्याच्या जिवितांत एक उतर मोलाचें आनी एक उतर गरजेचें, कित्याक उतरांतल्यान जिवीत मेळटा. पूण आमी आवय बापूय जावं वडील जायते फावटी दुसऱ्यांचेर शिराप घालता. भाव भयणांनो, शिराप बरो न्हय. हात जोडून मागता आवय बापाय लागीं, तुमच्या भुरग्यांक शिराप घाली नाकात. शिराप बरो न्हय. आनी आवय बापायचो शिराप
भुरग्यांक लागताच मनान दुरात गोठ जिवितांत गांठ कशी मारून सांबाळून दवरात. ह्या खातीर भावां भयणांनो उतर गरजेचें. उतरांतल्यान जिवीत आयलां आनी जिवीत सांबाळूंक देव म्हाका आनी तुमकां आपयता. आय लव यू हें उतर एकदम मोलाचें. भाव भयणांनो एकटो ल्हान भुरगो म्हजो सोयरो जेन्ना हांवें कॅसेट काडलेली तेन्ना आय लव यू म्हूण ती कॅसेट दिवपाक आनी तांच्या घरा लागीं गेलो तेन्ना ह्या भुरग्याक हांवें म्हळें बाबा आय लव यू. हो भुरगो कांयच म्हणनासतना मांय फुड्यान धांवलो आनी मांयक सांगूंक लागलो मामा आय एम ए गर्ल. हांव चेडूं. तो फादर आय लव यू म्हणटा आनी ताची मामा हांसूंक लागली. भाव भयणांनो जेजू आमकां आय लव यू म्हणटा. हांव तुजो मोग करतां. जेजू आमकां म्हणटा कसलेय परिस्थितीक आमी आसूं दुखांत आसूं आटापिट्यांनी आसूं प्रस्नांत आसूं व्हडव्हड्यांनी आमचें जिवीत भोगूं पिडेंत आमी सुस्कारूं जेजू म्हणटा हांव तुजो मोग करतां. आनी देवानूय हेंच उतर म्हळां. तुमचो आवय बापूय एक आवय आपल्या दुदाच्या बाळाक सांडीत पूण हांव तुमकां केन्नाच सांडचो ना कित्याक हांव तुजो मोग करतां. आय लव यू. हे कॅसेटींत म्हजें आय लव यू हें गीत गायिल्लें आसा. बाबा भयणांनो आमचो आवय बापूय असल्यो वायट उतरां उलयतात तेन्ना भुरग्यांचें जिवीत आनी दुसऱ्यांचें घोव बायलांचें जिवीत एक भाशेन काळुकांत पडटा. जाल्यार भाव भयणांनो आमच्या आनी दुसऱ्यांक कितें दिवंक जाता देवाचें उतर आमी दिवया. देवाचें उतर तर आमी जाणां जाल्यार आमी दुसऱ्यांक दिवंक जाता. आमचे लागीं तर ना आमी दुसऱ्यांक दिवंक जायना. ह्या खातीर पयले सुवातेर आमी देवाचें उतर वाचुया. वाचल्यारूच पुरो ना ताचेर नियाळ करुया. नियाळ करून जायते फावटी आमकां जिविताचो प्रकाश आसा आधार दिवंक तोय बी वाचुया. वेव्हारांत घालुया. वॉक द टॉक. आमच्या जिविताच्या पावलाक देवाचें उतर जावन आसा उजवाड. त्याच बरोबर उतरांनीच न्हय पूण करण्यांतल्यान जेजूक गोवाय जावंया. मारयेन उतर घेतलें आनी लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 12व्या आवेसवरांत 40:08 बोड आमकां सांगता कोण म्हजो भाव कोण म्हजी भयण कोण म्हजी आवय जी कोण देवाचें उतर आयकतात पाळटात जिवितांत घालतात तोच म्हजो भाव म्हजी भयण म्हजी आवय. आमचे आसून सायब मायन देवाचें उतर आपल्या कुसव्यान घेतलें आपल्याक दवरूंक ना दुसऱ्यांक वांटलें. आमी जेजूचे गोवाय. तुमी म्हजे गोवाय. कसलें उतराचें. भेटोनेच्या वेळार गीत गावुया. C15 देवा उतर आमी घेतला पेज 34. C15 पेज 34. देवा उतर आमी घेतला ताका आमी सबाब दिला सबाब जावं दी जिविताचो मोगान केले पेटोवणेचो बापा तुजे उतर म्हाका मोगान तुका जिवीत गोपा बापा तुजे उतर म्हाका मोगान तुका जिवीत गोपा. अपुर्बाईच्या बाबा भयणांनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनाके पवित्र विचार रवाक सर्वेस्पोर मागून घेवं. देव आमच्या सुर्गींच्या बापा
मनीस जाल्यार तुज्या एकल्या स्पुतान आंकवार मारितान जुल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सोयपा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची भेटवणी तुका मानता तसलीच जावं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काडेनी सोरताय, आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आसून सेवीन मायेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटाव, तुका वंदितांव, तुजी किर्ती परगट्टाव. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी, ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी तर महिमा वाकाणटात. ताचे सांगाती आमच्याय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Ovid, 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 Dolmarazo, सर्वेस्पोर तूं. सुरगानी संसार बोलल्या तुझ्या वैभवान. सुरगी युगा सोयसो सर्वेस्पोराची नावी. Eta takazo, usorgi, duka soiso. बापा, खरोच तूं पवित्रतून सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले हिच कोशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे हे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओहो तुमी सोमेस घेयात आनी खाया. ही मोची कूड तुमचे पावसोत समोर उंची. तेच पोरींचे वण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिनवा हसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी सोमेस घेयात आनी आतले हें पियेयात. ही मोच्या रोगताची ही कास नव्यान सासणी कराराचे हें रगत. पातकांचे हें बोगसणे मेळच्याक तुमचे हे पासोत आनी सोमेस मनशां पासोत तें वारोवतोले. हे म्हज्या उगडासा कोरा.
वाडताचो गुटपोरगो ठुया Sumyaची सुवामी उडोकाता आणि एकाची इतले पियता इतलेच पावटी तू वैभवाने सो आम्ही तुझे मरण पोरगोटा बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काळज तुका समर्पिता हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुड्यान रगत शेवतेल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रथमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलिप आमच्या गोडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय आमच्या मरून गेल्ल्यांचो उगडास करुया पुनर्जीवनपणांचो बरवंसो धरून मेल्यांत त्या सगल्या आमच्या भाव भयणांची काकूट कोर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मरी देवाची माई सांगाती तिचो पोती भागवन जुजे भागवन धर्मदुता आनी सुर्फ काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर आस्कारिया जुजे वज बरोबर सासनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांची संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना देवाचें उतर गोड गोड मोव कशें तें आमच्या जिवितांत आमकां सदांच दी म्हूण मागून जेजून शिकयलेले मागणे चुकले आमच्या हात जोडून बापाक उबारुया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां गाळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोबसकाय आमकां दी सुर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताचे न्यांक आमी बरवशान उतरायता तूं आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटो आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पोत्री आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनान सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्रसभेच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजू चलयताय ससनांच्या ससनांक आमेन सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिया देवाची शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी इस्ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणांक आमकां आपयल्यान देखून आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली
जेजूच्या मोगा जेजू आमचे दादोसपण आनंदाने व्हडते एकठांय केल्या वेचिता आमकां जेजूच्या मोगा जेजू आमचे दादोसपण आनंदाने व्हडते सोय प्रेमोग मोस्ता तुय देवाचेर आसा सोय प्रेमोग तुय देवाचेर आसा सोय प्रेमोग मोस्ता तुय देवाचेर आसा सोय प्रेमोग तुय देवाचेर आसा जेजू आमच्या काळजांत आयला ताचें उतर आमकां मेळ्ळां ताचें उतर गोड गोड मोव कशें आमच्या जिवितांत रूच हाडटा जिविताची पुर्ती हाडटा देखून देवाक दिन वासुया देवाक पाखाणया देवाक आर्गां दिवया कितली आमच्या काळजांत मागणी शिजलेली आसात आमकां मागूंक गमना मागूंक दिसना तेवूय ताका आमी काळजांत धांवन उबारुया. म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें बो ओमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोली बोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोशिलो कुडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. कोण वाड्या बापा आसून सायबीण मायेक आज आमी मान दितना तुवें आमकां सुर्गेच्या जेवणान दादोशी केल्याय देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता तेच मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोरवंडाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आनी ताच्या उतरा प्रमाणे जिवंक आमकां कृपा दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. तुमी म्हजे गोवाय कसले गोवाय उतराचे गोवाय वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवकार. शेवटाक गीत गावया T39 नोमान तुका स्वर्गाचे महाराणी पेज 220 T39 पेज 220. Solo, adiós, var, so
आमची खातीर जेजू के